जन्मलो मनीस आम्ही मुसलमानांचे हांव अशोक नायक गोमंतक भंडारी समाजाचे अध्यक्ष। आम्ही गेली 5 वर्सां समाजाक लागून विविध तरेचे कार्यक्रम केले जेणे करून समाज एके कडेन हाडपाक आमी ही खटपट केल्ली आसा। तितूंतल्यान शिश्यवृत्ती दिल्यो, खूब लोकांचे झडपी निवडून येयले तांचे सत्कार केले, पंचांचे सत्कार केले आनी जे हालींच आमचे भुरगे बेतीवेरेचे ते स्पोर्ट्सांत वर्ल्डाक रिकॉर्ड क्रॉस करून तेणे जैतवंत जाल्ले आसा। तेका 186 कंट्री मात करून ते गोल्ड मेडल ताका मेळ्ळें, तेजो आमी सत्कार केलो। आनी हेजे पयलीं एक भुरगे आमचे पयले खेपे समाजाचे पायलट जाले, जे सांखळेचे भुरगे ते पायलट जाले आनी आतां ते इंटरव्यू दिवन लोकांची नोकरी ताका बेगीन लागतली। तेच भशेन आमी एक नवीन आतां एक उपक्रम हातीन घेतला, तो म्हणजे आमचे समाजांतले 70 वर्सां वयर जे भुरगे लोक आसा त्या लोकांचो एक ल्हानसो गेट टुगेदर अशें आमी दवरलां, म्हणजे श्रेय संमेलन कशें। आनी ते 70 वर्सांचे लोकांक कोणी दादलो किंवा बायल आसूं तेंचो आमी एक ल्हानसो एके कडेन येवन मेळावो घेवपाचो ठरोवन आमी ठरयला। आनी तो मेळावो जातलो 25 तारखेक फेब्रुवारीच्या हांगासर म्हापसा बोडगेश्वर देवळा कडेन आनीक प्रगती संकुल ह्या हॉलांत। तेन्ना जे लोक आमचे गोंयचे भंडारी समाजाचे 70 वर्सांचे वयले आहा तेणी आमचे कडेन प्रत्येक तालुक्यान अध्यक्ष आहा तेजे कडेन नांव दिवची आनी तेजे वांगडा एक आपलो बायोडेटा दिवन आधार कार्डाची कॉपी लावची, जेणे करून आमकां कळटलें की तो मनीस जो आहा 70 वर्सांचो वयर आसा म्हणून। हें करपाक हेजे फाटलें एकच कारण की सगळे तरेचे सत्कार जाता पूण जाणटे मनशाक कोण याद करिना आनी म्हणून भंडारी समाजान पयली खेपेक हो कार्यक्रम हातीन घेतला आनी हो कार्यक्रमाक खूब जाणांचे रिस्पॉन्स आमकां मेळ्ळेले आसा। खूब जाण स्वता जावन येवन सांगता ते हे 70 वर्सांचे लोक जे आसा ते कदाचित तो रिपोर्टर आसूं शकता, तो सायंटिस्ट आसूं शकता, डिपार्टमेंटाचो हेड आसूं शकता, रिटायर्ड हे सगळे मनीस, किंवा कलाकार आसूं शकता, तबलजी आसूं शकता, अशे 10 तरेचे वेगळे वेगळे फिल्डांतले लोक येवन तेणे आपलो एक पिकनीक कशी थंय करची अशे भंडारी समाजाचे वतीन हांव आमचे सगळे गोंयचे तमाम आमच्या जाणट्यांक विनंती करता की प्रत्येक तालुक्याच्या 10 लोकांनी आपली नांवां दिवची आनी त्या नांवान तेंचो जो एक आमी प्रोग्राम दवरला ह्या प्रोग्रामाक भाग घेवचो। आनी हेतूर कसली अडचण आसत जाल्यार तेणी आमच्या पणजेचे हेड ऑफिसान भंडारी समाजाचे हेड ऑफिसान कॉन्टेक्ट जावन तेणी कितें आसा तें डिटेल तांकां दिवचें। आतां हे फॉर्म भरता आसतना लास्ट तारीख आसा 15 फेब्रुवारी। 15 फेब्रुवारी नंतर ही फॉर्म जे आसा ते एक्सेप्ट करचे ना, पण सगळे तालुक्याचे प्रेसिडेंट आनी सेक्रेटरी तांकां विनंती आसा की आपआपल्या तालुक्याच्या लोकांची नांवां घेवन 15 तारखेर पयलीं तेणी सबमीट करची अशी हांव तेंचे कडेन मागता। तांकां सगळ्यो सुविधा मेळटल्यो थंय त्या दिसा? हय, प्रोग्राम असो आसा की सुरवातीक तांकां नाश्ता पाणी आसतलें, च्या बी आसतली सकाळची 9:30 वरांचो हो प्रोग्राम सुरू जातलो आनी मागीर तेंचे वेलकम जातलें, चीफ गेस्ट आसतले। वेलकम जाल्या नंतर प्रत्येकान आपले एक 3-3 मिनटांचे आपले कामा पासून आपण वयर कसो सरलो की कशे त्रास जाले आपल्या आयुश्यात ताणें 3-4 मिनटां सांगचे किंवा त्या बायोडेटा तेजे वाचून केलो वयतलो। तेजे नंतर स्टेजीर ताका आपूण हाडून त्याच वेळाचेर एक शाल, मेमेंटो आनी नाल्ल दितलो आनी नंतर 1 वरा नंतर जेवण जातलें आनी कार्यक्रम हो आमचो सोंपतलो।